जो वाचिल्लो वेळ वाचिल्ले कश्ट आसात ते आमच्या महिलांचे ल्हान चलयांचे आरोग्य शिक्षण सामाजीक आनी अर्थीक स्थिती सुदारपा खातीर तो वेळ वापरून घेतलो अशा प्रकारचो उद्देश ह्या येवजणे फाटल्यान आशिल्लो. तुम्ही सगळे जाणात की सुदैवान गोंयांत तशी परिस्थिती ना की आमकां उदक हाडचे खातीर खूब पयस खंयतरी न्हंयचेर वचचें पडटा अशें देवादयेन आमचे कडेन ना. पूण तरी पूण सगळ्यांच्या घरांत उदक पावचें, प्रत्येकाच्या घरात नळ असतो आणि तातूंतल्यान साफ सुरक्षीत आणि पिवपाचें उदक दर एका गोंयकाराक मेळचें हो उद्देश धरून आदरणीय मुख्यमंत्र्यांनी हें पावल उखल्लें. 24 वरां प्रत्येकागेर उदक आसचें अशें भोवमानीत मुख्यमंत्र्याक दिसता आनी ताच्या खातीर सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी अशा प्रकारचे प्रकल्पाचें उक्तावण आज भोवमानीताच्या हस्तुकी जालें. येवकार जाय वस्तावयाची. पण तुम्ही फावट जमिल्ले सगळ्या म्हाज्या वेळेला म्हाजेस्तान PWDचे सगळे स्टाफ जे जे ह्या दोन्ही प्रोजेक्टा भितर इन्वॉल्व आसात ते स्टुडंट्स प्रसार माध्यम सगळ्यांक मला काळजासावन येवकार मेळटा आनी औपचारीक येवकार दिवपा खातीर हांव अपर्णिता श्री BJ भिंडे SC PWD हांव. गुड मॉर्निंग. आज आमी हांगा दोन व्हडले प्रोजेक्ट तांचे उक्तावण करपाक आयिल्ले आसात. आमचे मदीं आसा गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हांव आमचे वतीन तांचे वेलकम करता. तशेंच आमचे मदीं आसा ऑनरेबल MLA ऑफ सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब गिरीश बोरकार, हांव तांचें वेलकम करता. तशेंच हांव वेलकम करता आमचे चीफ इंजिनियर सुभाष बेळगांवकर. तशेंच हांगा हाजीर आशिल्ले सरपंच ZP बाकीचे पंच मेंबर्स तशेंच गांवचे सगळे लोक मिडिया पर्सन्स भुरगीं तांचे सगळ्यांचे हांव वेलकम करता. हे दोन सामके म्हत्वाचे प्रोजेक्ट. तुम्ही जाणा आसतले की 2019 सालांत आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आणि जल जीवन मिशन हे लॉन्च केल्ले. ताचो उद्देश आशिल्लो की सगळ्याक ट्रिटेड पोर्टेबल वॉटर जाय तितले क्वॉन्टिटी बरे क्वॉलिटीचे आनी रेग्युलर मेळचें. त्या दृश्टीन हे प्रोजेक्टाचे जे पळय पयलींची सिस्टम आशिल्ली ताचें अपग्रेडेशन आनी मॉडर्नायजेशन करून रिक्वायर्ड क्वॉन्टिटी ऑफ उदक दिवपाचे खातीर हे प्रोजेक्ट हातान घेतिल्ले आशिल्ले. जल जीवन मिशनाचेर हाका उद्देश आसा की प्रत्येक मनशाक 55 LPG म्हणजे 55 लिटर्स पर पर्सन उदक मेळचें. पूण गोंयांत ताची जी पळय युसेज आसा ती खुबशी बरी आसा आनी हांगा आमी आमचो एक उद्देश आसा की 100 LPG किंवा 135 LPG पर्यंत उदक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी हालींच एक सांगपाक खुशी दिसता की जल जीवन मिशनाचे इन्स्पेक्शन करपा खातीर दिल्लीच्यान नोडल ऑफिसर्स आयिल्ले आनी तांणी ह्या दोनूय प्रोजेक्टाचे इन्स्पेक्शन केलें आनी गांवच्या लोकां कडेन तांणी उलयलें आनी तांणी खूब खुशी उक्तायली की जे जे प्रोजेक्ट केल्यार तांचे पासून लोकांक खूब ताचो फायदो आसा म्हणून. लोकांनी तांचे बरोबर इम्प्रेशन करून आपल्यो भावनाय व्यक्त केल्ल्यो. ह्या दोन प्रोजेक्ट जे आसा ताचो एक प्रोजेक्ट आसा नावशी हांगा. ताजो कॉस्ट आसा 9.5 कोटी आनी ह्या प्रोजेक्टाचे अंडर एक 650 क्युबिक मिटर ची OHR ओवरहेड रिजर्वयर आनी एक टाकी ग्राउंड लेवलाची जी 2000 क्युबिक मिटराची ती आमी रेडी केल्ली आसा. ताका पंपींग स्टेशन आसा, पंप्स इन्स्टॉलेशन कंप्लीट जाल्लें आसा आनी हाजो जो बेनिफीट आसा तो ओल्ड अंबोली, पिराभाट, नावशी, GMC, सिरिदांव, पार्ट ऑफ आल्तो, सांताक्रूज आनी मसला कॉलनी हांकां ताजो लाभ जातलो. सादारणशे एक 15,000 पॉप्युलेशनाक हाजो बेनिफीट जातलो. हाजे भितर आमी ऑलमोस्ट 7.5 किलोमीटर पायपलायन घाल्या. दोनूय टाकयो ताजे भायर पायपलायनीच्यो जाल्ल्यो आसा, पंप घातिल्ले आसा.
तसोच दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा आमचो तो आसा आक्षी ताज्या वेळार आमी 2000 क्युबिक मिटराचेर टँक बांदल्या 650 क्युबिक मिटराचो ओएचआर बांदला आनी ताजे जे बेनिफीट आसा ते जे आमचे कन्ज्युमर्स आसा बाकीचे सिरिजांवचे सेंट लॉरेन्स विलेज पंचायत ताजे मायना ऑफ गोवा वेल्ला आनी बाकीचे जे सरावंडींग एरिया आसा ताका ताजे बेनिफीट आसा एक सादारण 8 ते 9 हजार लोकांक हाजो बेनिफीट जातलो आनी हाजो जो सोर्स आसा तो साळावलेचो आसा जो जे उदक आमचे आमची जुवारी रिवराचेर त्या सायडीच्यान हेवट्यान येता सोर्स तो साळावले आसा आनी जो नावची प्लांट आसा ताजो सोर्स आमचो ओबा आसा सो ह्या आमचे जो प्रोजेक्ट आसा तातूंत भितर आमी अपार्ट फ्रॉम दोनी टँक्स पंपींग स्टेशन्स आमी एक सादारणशी 16 किलोमिटर ते 17 किलोमिटर पायपलायनी घाल्ली आसा आनी आमी थोडी एरियेक आमी डायरेक्टली फ्रॉम टँक दिता आनी थोडी एरियेक आमी पंपींग करून दिता सो असो एक हो सामको इम्पॉर्टंट असो प्रोजेक्ट आसा आनी ताजें काम कंप्लीट जालें आसा आनी आज ताजें फॉर्मल उक्तावण आमच्या ऑनरेबल चेअरमन कडल्यान जाता आनी थ्रूआउट गोवा एक चॅलेंज आशिल्लें आमकां की 100% कवरेज करून सगळ्यांक लोक पावपाची आनी आमच्या ऑनरेबल चेअरमनाच्या आशिर्वादान आनी सपोर्टान आमी PWD ते कंप्लीट करून दाखयलें आनी ताचे खातीर आमकां खूब खोशी आसा आतां आमचे जे पळय आमचे उदकाचें तें खातें आशिल्लें तें पयलीं आमी PWD अंडर आशिल्लें तें आतां आमी डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर म्हणटात जस्ट तुमकां सांगता कळपा खातीर सो आमी फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर PWD आनी गोंय सरकाराच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक परतून एकदा वेलकम करता देव बरें करूं मी खरेंच पुराय पद्दतीन आनी बऱ्या पद्दतीन हो फूल प्रोजेक्ट कितें आसतलो तेय बी सगळ्यांक एक्सप्लेन केलें देव बरें करूं हांव मागता सी बेळगांवकर सर हांच्या लागीं की तांणी मानिस्तान फळांचे पर्यटन घेवन येवपाक दिवचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या सुवाळ्याचे रिक्वेस्ट करता श्री सोमा नाईक तांणी आदरणीय गिरीश गोष्ट हांकां फळांची पदवी दिवची ह्या दोन्ही प्रोजेक्टांचो शुभारंभ करचो सांतांद्रे मतदारसंघातल्या लोकां खातीर खरेंच खूब फायद्याचो थारपी असो हो प्रोजेक्ट हर घर नल से जल जीवन मिशन आनी इम्प्रुवमेंट आनी स्ट्रेंथनिंग ऑफ वॉटर सप्लाय स्कीम टू बांबोळी नावशी आनी सांतांद्रे ची पुराय केल्ली सांतांद्रेचे मध्ये सामनार आमच्यामध्ये आसात या समयार हे दोन प्रोजेक्ट्स इनॉग्रेट जायत आसतना तांचे विचार आयकुपाक आमकां आवडटले आदरणीय श्री गिरीश बोरकर आजच्या या कार्यक्रमात आमच्याकडे उपस्थित गोमानिस्त गोंयचे मुखेलमंत्री
डॉक्टर प्रमोद सावंत उपस्थित आसा तांकां हांव सांगली मतदारसंघात वेलकम करता. तशेंच आमचे FTWचे सी बेळगांवकर आसा, तशेंच आमचो SC आसा आमचो पिंडे, तशेंच आमचे सोमा नायक आसा आनी गांवचे सगळे आमचे पंच सदस्य, गांवचे नागरीक, तशेंच आमचे मानकुलेचे भुरगे सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. आयची कार्यावळ म्हणल्यार एक शॉर्ट नोटिसाचेर कशी पडली ताका लागून हांव कल्चर व्यक्त करता. पूण तुमी सगळे आयच्या कार्यावळीची उपस्थित रावले आदांतल्यान देवबड म्हणटा. आमी पळयता गोंय राज्यांत उदकाची समस्या घडोवन येता आनी दिसून येता. पण सांगेंद्र मतदारसंघात हांवें जेन्ना निवडून येयलो तेन्ना खूब उदक शॉर्टेजान जी उदकाक समस्या जाताली, वॉटर सप्लाय पायपलायन टँक्स हे खूब आमकां उदक टायमार येयनासलें. खुबशे एरियाज जे आसा ते एरियेन आमकां उदकाची समस्या जाताली आनी तेन्ना जेन्ना आमी एसेंब्लीन वचून आवाज काडटाले, एसेंब्लीन वचून मुखेलमंत्र्या कडेन मागताले की आमकां वॉटर सप्लाय टायम टू टायम जाय, जो वॉटर गायडलायन्स आसा आमकां प्रत्येक जाणांची बेसीक फेसिलिटी आसा ती खूब गरजेची आसा. आनी तेन्ना त्या टायमार जो मिनिस्टर आमचो FTW मिनिस्टर निलेश काब्राल तेंचे कडेन आमी खुबशे आमचे प्रोग्राम घातले आनी अंडर जल जो आसा ते मोहिमाच्या अंतर्गत हे दोन जे प्रोजेक्ट आसा, एक म्हणजे आगासायन जी वॉटर टँक आसा 200 JLR आनी 650 OHR ही आगासायन टँकीची जी सुरवात जाली आनी ओवरऑल जी पायपलायन आसा म्हणल्यार इंटरकनेक्शन आनी कनेक्टिविटी आसा वॉटर सप्लाय करपाक लागून ती सुरवात जावन ह्या गेल्या ते 3 वर्सांनी टोटल जी पायपलायन आनी ही टँक आसा ही टोटल कंप्लीट जाली. आनी खूब बरें दिसता कित्याक सगळ्याक आमकां उदक स्टोर करपाक मेळटा. उदक स्टोर केल्या नंतर ते आमकां उदक घालपाक मेळटा. आनी आमच्या आगासायन विलेज जावं गोवा वेल्या वाटेर विलेज आसा, आमचो पाटली निवडा जावं पाटली शिरगांव विलेज आसा. सो ह्या सगळ्या विलेजींक हे वॉटर सप्लाय आमकां दिवपाक मेळटा. तशेंच दुसरे जे प्रोजेक्ट आसा तो म्हणजे नावशी हांगा 650 OHR ही टँक जी आसा हे टँकीची आमी इनॉग्रेशन करता आनी ती टँक वचून खूब गरजेची आसली. कारण जो बांबोली विलेज जो आसा, बांबोली विलेज नावशी विलेज ह्या विलेजीक उदकाची समस्या जाताली आनी ते टँक येयल्या कारणान आमकां थंय स्टोरेज करून वॉटर सप्लाय आमकां करपाक मेळटलें. आनी ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी प्रत्येक वेळार जेन्ना मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट केली आनी तांकां सांगलें की उदक अशें प्रॉब्लेम जाता, आमी मुद्दमून डिपार्टमेंटान गेले. डिपार्टमेंटा कडेन आमी कधीचपणे मिटिंग्यो घेताले आनी कनेक्टिविटी आमकां खूब गरजेची आसा म्हणून सांगताले आनी तितून आमकां प्रत्येक वेळार एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स आमकां मेळटालो. कित्याक उदक हें खूब गरजेचें आसा आनी उदक ना जाल्यार आमी जगपाक शकना. आमी पळयता की हो जो प्रोजेक्ट आसा तो आगासायनचो इम्प्रुवमेंट वॉटर सप्लायाचो प्रोजेक्ट आसा तेजो टोटल जो हे आसा टोटल कॉस्टिंग आसा तो अरावंड 10.8 करोड आसा. म्हणल्यार 10 करोडाचो हो प्रोजेक्ट आसा. म्हणजे येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमच्या सांगेंद्र मतदारसंघान कंप्लीट जाल्लो आसा. तसोच दुसरो प्रोजेक्ट जो आसा तो नावशी टँक आनी इंटरकनेक्शन जे आसा तेजो टोटल जो कॉस्ट आसा तो 6.9 करोडाचो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा. तशेंच आमच्या सद्याक आमी सांगेंद्र मतदारसंघान खुबशीं कामां केल्लीं आसा. पयलीं म्हणजे 315 पायपलायन फॉर डायरेक्ट कनेक्शन हांगा खूब प्रॉब्लेम जाताली आनी ती म्हणजे डायरेक्ट कनेक्शन वॉटर सप्लाय आमकां येनासलें आनी ताका लागून आमी फायल मूव केली की म्हणजे डायरेक्ट वेर्नाल टँकेंतल्यान हांगा आगासायन टँकेन उदक येवपाक लागून आनी ती आमची फायल पास जाली आनी ताका लागून आयज आमकां बरें वॉटर सप्लाय जो आसा तो येता. हांव आनी एक रिक्वेस्ट करता की ही पायपलायन घातल्या थोडे आमकां MLD सीएमा कडेन मागता थोडे MLD आमकां एक्स्ट्रा जाय. ऑलमोस्ट 5 MLD आमी रिक्वेस्ट केली 3.5 MLD आमकां येता पूण अजून पर्यंत 5 MLD पावना. ते आमी कशें ते हाडपाक जाय हे आमचो प्रयत्न आसपाक जाय कित्याक आमकां लोकांक बरें उदक मेळपाक शकतलें. तशेंच आमी पळयता की ओवरऑल आमच्यो टँक्स ज्यो आसल्यो त्यो सामक्यो लिमिटेड कंडिशन सामकी वायट आसली. ती पळयता तर सिल्वरची टँक जी आसा ती आमी सिल्वरची टँक आमी दुरुस्ती केल्ली आसा, रिनोवेट केल्ली आसा. तशीच आमची GMC टँक म्हणल्यार जी GMC आनी बाकीच्या आमच्या बांबोली भुरग्यांक लागता ती टँक आमच्या टँकीचें जें काम आसा तें चालू आसा सद्याक. तशेंच आमचे डोंगरी आनी मंडूर ही पायपलायन आसा, डोंगरीचें काम चालू केल्लें आसा. तशेंच मंडूरचें काम पायपलायन आसा.
पिलारूय टँक जे टँकीचेंय काम आमी कंप्लीट केल्लें आसा तेका लागून आमकां वॉटर सप्लाय जी आतां लिकेज जाताली आमी 7 टँकूय घातलेली आसा तो चडश्यो आमच्यो टँक ज्यो आसा ज्यो ओल्ड जाल्यो 20-25 वर्सांच्यो टँक आसा त्यो हातूंत लावना त्यो सगल्यो टँक आमी रिपेर करून घेतल्या आनी रिनोवेट करून घेतल्या तशेंच आमी पळयता की आतां खुबशे कन्स्ट्रक्शन वाडटा आनी एवरी टायम आमी सीएमाक सांगता की न्यू कन्स्ट्रक्शन येता न्यू कॉम्प्लेक्सां जाता आनी उदकाचे रिक्वायरमेंट खूब वाडटा आनी हे रिक्वायरमेंट वाडल्या कारणान आमकां शॉर्टेज वॉटर शॉर्टेज दिसून येता आनी ती वॉटर शॉर्टेज कमी करपाक लागून जेन्ना आमी मिटींग घेतली आतां अशें जावन येयला की न्यू प्लांट येतले बट तेज्या पयलीं आमकां म्हाका तरी दिसता की आमी न्यू कनेक्शन दिवच्या पयलीं जाग्यार मेगा कन्स्ट्रक्शन इंटर कनेक्शन दिवं नाजाल्यार आमकां उदक सप्लाय जे आसा तें कमी पडटा सो हे हांव सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की आमी हेजेर उदक कशें जनरेट करपाचें तेजेर आमी खुबशे लक्ष दिवपाची गरज आसा तशेंच आमच्या सानद्री मतदारसंघात वॉटर सप्लायच्या बाबतींत आमची खुबशीं कामां जाल्लीं आसा ज्यात आमी पळयता की वारी सारक्या गांवांत जावं आमच्या शिल्लोण सारक्या गांवांत जावं पाळे सारक्या गांवांत जावं मोरगांव जी एरिया आसा आमचो जावं आमचो उडी एरिया आसा हांगा पयल्यान उदक मेळटा म्हणल्यार ऑल्टरनेट डे वॉटर सप्लाय मेळटाली आनी आयज खूब खोस म्हाका कित्याक जेन्ना आमी सांगलें आनी रिक्वेस्ट केली की ऑल्टरनेट डे वॉटर सप्लाय ही आसपाक जायना 1 वर 2 वर अशी वॉटर सप्लाय येता आतां 2 वरां येता पण एवरी डे वॉटर सप्लाय येता आनी खूब खोस भोगता आनी हांव खरेंच सीएमाक तशेंच PWD फूल डिपार्टमेंटाक खरेंच हातांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता कित्याक हे वॉटर सप्लाय प्रत्येक जाणां मेळपाचो अधिकार आसा आनी तो अधिकार आमकां सानद्री मतदारसंघात प्रत्येक हेका मेळिल्लो आसा आनी जेन्ना जेन्ना आमी PWD सांगता की बाबा अशें करपाक जाय तें पॉझिटीव रिस्पॉन्स हांव खरेंच उल्लेख करता आमचो एईचो कित्याक तो सुनील शेट तो केन्नाय कितें गरज पडली आनी तेंची एंटायर टीम जी आसा केन्नाय कितें गरज पडली जाल्यार तो उपस्थित रावता तो सायटीचेर येता रातचो बसून आयतार रातचो बसून फोन मारले आनी तो रातचो बसून ते सायटीचेर येता आनी ते काम करून दाखयता सो अशें समज गव्हर्मेंट एम्प्लॉयज आसल्यार जाल्यार ती कामां टायम टू टायम जाता आनी तेका तो म्हाका दिसता सगळ्यांचो एफर्ट सगळे टिमीचो एफर्ट्साक लागून आयज आमकां सानद्री मतदारसंघात उदकाची सप्लाय सारकी आसा आनी सारकी आसची हांगा अशेंय घडणुकोय घडटा की एक टायमार इलेक्शन पावले टायमार ती पायपलायन बंद करता आनी कितें बंद करता उदक सप्लाय बंद करता हें जावपाक जायना म्हाका ही खात्री आमी प्रत्येक जाणांनी घेवपाक जाय कित्याक हें उदक जें आसा हें प्रत्येक जाणांचो अधिकार आसा तशेंच आतां आमी पळयता की सानद्री मतदारसंघात आमी ऑलमोस्ट एक 20 करोडाचे आमी PWD रोड्साच्या अंतर्गत जो डिव्हिजन 2 आसा हेच्या अंतर्गत आमी रोड्साचें काम केल्लें आसा आनी कितल्योश्यो फायली वयर सकयल जाता खऱ्यो पण कितल्योश्यो फायली केन्नाच आमकां सीएमान एकदां डिले जाता पूण कितें आसता तो ना म्हणटा आमी करूया म्हणटा करता म्हणटा आनी तेका तो म्हाका दिसता कितलींशीं कामां सानद्री मतदारसंघात आमची कंप्लीट जाल्ली आसा आमचो तुमी पळयात रोड चडशे आमचे मॅक्सिमम रोड कंप्लीट जाला थोडे उरल्या ते कंप्लीट हांव सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की आमचे 2 हांगा आमचो मोळटा जावन एक मेंटेनिंग हॉल आसा आनी एक रोड आसा रिस्टेटमेंटाचो तो रिस्टेटमेंटाचो रोड ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा तो मातशें खुबशें लक्ष लागलें जाल्यार तो रोखडेंच जातलें आनी ते कामाची सुरवात जातली आनी रिटेनिंग हॉल कित्याक लागून म्हणटा कित्याक तुमी म्हणटाले की ह्या व्हडल्या फंक्शनाक रिटेनिंग हॉल म्हणटा कित्याक थंयच्यान स्कुलाच्यो बसी वयता ते सामकें डेंजरस आसा आमचे पॉयंट वचून हांगा बसलेली आसा ती हांव सदांच रिक्वेस्ट करता की हें जें काम आसा मातशें काळजीचें घेवपाक जाय पण PWDचे जो प्रोसिजर आसा तो खूब लेंथी आसा त्या कारणान लागून डिले जाल्लो आसा हांव मागता सीएमा कडेन की हें मातशें तुमी समज सांगलें जाल्यार तें उपरांत बेगीन जातलें तशेंच आमी सानद्री मतदारसंघाची खुबशीं कामां जी आसा ती आतां फायलींग आसा आनी सीएम आमचो जे सायडीचो चॅरमॅनूय आसल्या कारणान आमची शिरगांव पाले विलेज पंचायतीचें काम चालू आसा मातशें स्लो प्रोसिजर आसा हांव मागता की तेजेरूय मातशें लक्ष दिवचें आनी तें काम बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावचें अशेंच आमचें इनॉग्रेशन थंय बेगीन जावचें ह्याच शेड्युलाची मागणी करता तशेंच आमी पळयता की आमचो 2 ग्रावंड आसा एक गोवा वेल्ल्या ग्रावंड हो ग्रावंड खूब वर्सां जालीं डिले आसा आनी आमी स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन डिमांड केलो की हो ग्रावंड जो आसा तो बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावचो आतां तेजें काम चालू आसा मदींच बंद जाता मदींच चालू आसा सो म्हाका खरेंच सीएमान एक सांगपाक सोदता की कितें पॉलिटिक्स घडटा कितें जाता आमकां कांय खबर ना पण ते सांगूं सोदता की हो ग्रावंड जो आसा हो लोकां खातीर आसा आमच्या गोव्याचे लोक जे आसा हे गोटेन वाट करता इतलीं वर्सां जालीं मोर दॅन 15 इयर्स जालीं हो ग्रावंड काम कंप्लीटूच जायना सो हेजेरूय मातशें लक्ष दिवचें आनी हो ग्रावंड जो आसा तो कंप्लीट करून घेवचो
कित्याक आमी एवरी टायम फॉलोअप करता पूण खंय सगळें आडखळ येता कित्याक येता म्हाका तुमी पळोवचो तसोच आमचो कुर्का बांबोली हो आमी कुर्काचो ग्रावंड आसा बरेच काळजांतल्यान देव बरें करून दवरता आमच्या सिएमाक कित्याक तांकां लागून आमकां थंय 20,000 स्क्वेअर मिटर जागा लागली आनी कुर्का गांवच्या भितर जो आमचो कुर्का बांबोली हेजी व्हडली विलेज 7 विलेजीस आसा थंय 7 विलेजीस एकूय ग्रावंड आमचो थंय आमकां ग्रावंड हाडपाक लागून त्यांनी आपणाचो हातभार लायलो पूण आतां एक जाल्लें आसा आमी ऑलरेडी आमची फायल प्रोसेस केल्ली आसा लास्ट टायम सरकारी लेवल की हे प्रोसेस जावन वर्क ऑर्डरीचेर पावली आसा पूण हांवूय म्हाका त्या फायनान्साच्या 4 फावटी ती फायल परत येयली आतां आमी एसटी फंडाच्या अंतर्गत ती मागणी सबस्क्रायबर फंडाच्या अंडर पण ती फायल मातशी डिले उरल्या हांव मागता की आमचे भरलेले आसा तेंच्यांनी मातशें हेजेरूय लक्ष घालचें आनी हें जें काम आसा मोठें काम जें काम समज जालें जाल्यार आमचे सगळ्या तरणाट्यांक एक बरो पैकी ग्रावंड मेळटलो तो ग्रावंड घालपाक लागून कितलेशे भुरग्यांक वाट पळयता आमकां कितलेशे फावट सांगता तो हांव मागता की हेजेरूय मातशें लक्ष घालचें आनी हें काम करून घेवचें चड आनी वेग घेयना पण आनी दोन जी इम्पॉर्टंट गजाल आसा ती म्हणजे आमचे एक रेजोल्युशन घातलेलें आमी सॉल्ट पॅन्स बाबतींत आनी गोंयचे सॉल्ट पॅन्स तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सॉल्ट पॅन्स कशें काबार जाले आनी कशें तेंची दुरुस्तीची गरज आसा कितलेशे आमचे सॉल्ट पॅन्साचे जे ओनर आसा ते जावं फार्मर आसा तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली म्हाका येवन मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी सांगलें की अशें असो इश्यू जाल्लो आसा आमचे गोवा वेल्या गांवांत जावं भाटी गांवांत खुबशे सॉल्ट पॅन्स आसा आनी गोंयभरांत कितलेशे कडेन आसा आनी तेन्ना आमी एक रेजोल्युशन घातलेलें की हे सॉल्ट पॅन्स जे आसा ते रिवायव करपाक जाय आनी ते रिवायव करून आमकां फुडली जी हें आसा म्हणल्यार फुडली जनरेशनाकूय सॉल्ट आमचे जे ट्रेडिशनल सॉल्ट आसा हे ट्रेडिशनल सॉल्ट दवरपाक जाय आनी ते जेन्ना रेजोल्युशन घातलें तेन्ना आमकां आमचो सीएमान एक आश्वासन दिलें की तो घेवन हांगा पळयतलो तशेंच त्या सॉल्ट पॅन्सा लागून एक पॉलिसी स्ट्रक्चर इम्प्लिमेंट करतलो आनी आयज सीएम येयलो आसा आयज तेणें सांगलेलें आसा की आपूण ह्या सॉल्ट पॅन्सा विजीट करतलो लागून सगळे जे ऑप्शन्स आसा ज्या ऑफिसरांक ते लागता आनी अलॉंग विथ द सॉल्ट पॅन्स फार्मर हांव तांकां सगळें देव बरें करून सोदता की तेंचो आपणाचो टायम काडून आयज हांगा येयले आनी हे सॉल्ट पॅन्स खूब गरजेचे आसा हे फुड्याक तो व्हरपाक जाय आनी तेजो इम्पॉर्टन्स म्हटल्यार बायोडायवर्सिटी ताजो जितलो इम्पॉर्टन्स आसा हो इम्पॉर्टन्स फुडें घेवन आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी एक लास्ट आमचो व्हेरी इम्पॉर्टंट एक हे आमचो तो म्हणजे ओवरब्रीज ट्रेडिशनल क्रॉसींग बांबोली फुलांच्या सुट्टा कडेन तेवूय फक्त डिले उरला आतां तो वर्क ऑर्डर जाली कॉन्ट्रॅक्टराचें काम आसलें म्हटल्यार मातशें तेजेरूय लक्ष घालपाची गरज आसा कशें आमी कितें करपाक जाय आनी कशें कंप्लीट करपाक जाय तें खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी हांगा गोंयच्या गांवांत हांगाच्यान हांगा कॅटल पास आसा कॅटल पास आमी ऑलरेडी प्रपोज केल्लो आसा तो अंडर तशेंच तो येवपी मुलांचे घेता म्हणटा पूण तोय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे थ्रू तेजो प्रोजेक्ट आसा तो मातसो कंप्लीट जावपाक जाय कित्याक खुबशे एक्सिडंट आमी पळयता की ह्या हायवे जाल्ल्या कारणान खूब स्पिडीन गाडयो वयता आनी दोनूय सायडीच्यान कांयच पळयता आनी आमकां शेतकारांक ते सायडीन वचपाक जाय जावं लोकांक ते सायडीन वचपाक जाय जाल्यार तांकां खूब त्रास जाता आनी कितलेशे जाग्यार एक्सिडंट जावन फटल एक्सिडंट जाल्ले आसा तो तेंचे दोनूय फुडारी ट्रेडिशनल क्रॉसींग जो बांबोळे फुलांचे फुलारी आसा दुसरो गोल्डा कॅटल पास जो आसा विरोधी आसा तेजेरूय मातशें लक्ष करून तें बेगांच्या बेगान आमचें काम करून हाचें हीच मागणी करता आनी सगळ्यांक म्हणल्यार आयज उपस्थित सगळे सानोरे मतदारसंघाचे लोक जितले लोकांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी सदांच आमच्या वांगडा उपस्थित रावता कितें आसलें काय आसा काम आसा जाल्यार एक पॉझिटीव वेन आमच्या फुडें व्हरपाक जाय आनी खंय जो अंतर जो आसा तो दवरपाक जायना असो प्रत्येक जो नागरीक आसा सानोरेचो त्या नागरिकांक बरें जी फॅसिलिटी आसा उदक लायट आनी रस्ते ही पयली गरज आसा ही पयली गरज पयली दिवपाक जाय आनी हितून आमकां जो सपोर्ट आसा तो आमच्या सीएमा कडल्यान मेळटलो फुडें वचून अशी आमी मागणी करता आनी अशेंच म्हणजे डेव्हलपमेंटल काम आतां एमएलए लाडाच्या जरी आमी कितलीशीं कामां घेतली आसा ती एक एक करून आमी फुडें व्हरता तशी फुडेंय आमकां खुबशीं कामां करपाक जाय हांव मागता आमचे खुबशे प्रपोजल आसतले त्या प्रपोजलाक आमचो सपोर्ट आसलो आनी प्रत्येक हांगा जमलेल्या सगळे भुरग्यांक आमच्या स्कुलाचे मॅनेजमेंट दोनूय स्कुलाचे जावं सेंट लॉरन्स स्कूल जावं आमचे इमेक्युलेट स्कूल मेरी स्कुलाचे दोनूय स्कुलाच्या मॅनेजमेंटाक खरंच काळजांतल्यान देव बरें करूं सोदता आनी उपस्थित सगळ्या सानोरेच्या लोकांक तशेंच चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हांकांय देव बरें करूं सोदता थँक्यू ह्या उपरांत हांव आदरणीय मुख्यमंत्री सांगलें म्हाका की तांणी हे दोनूय प्रोजेक्ट्सचे डिजिटली
इनोव्हेशन करचें. दोन प्रोजेक्ट आज भौमानीस मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी तांचें उद्घाटन जाल्लें आसा. ह्या प्रोजेक्टा खातीर जाणी खूब काम केलां किंवा करतले अशे खूब जाण आसा. पूण प्रातिनिधीक स्वरुपान आमी दोन जाणांचे हांगा सत्कार करतले. एक म्हळ्यार असिस्टंट इंजिनियर PWD श्री सुनील शेख. हांव तांच्या लागीं मागता की भौमानीस मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकी सत्कार स्विकारचे खातीर तुमी मातशें येवचें. ह्या प्रोजेक्टा खातीर तुमचो मोलाचो हातभार लागिल्लो आसा. श्री सुनील बागशे. आणि दुसरे जावन आसा कॉन्ट्रॅक्टर लक्ष्मी इंजिनियरींगचे नेताजी चव्हाण. रस्ते, उदक, वीज, शिक्षण, साधन सुविधा ह्यो सगळ्यो गोष्टी सगळ्या गोंयकारांक खूब बऱ्या पद्दतीन आनी सोंपे पद्दतीन मेळच्यो, जाचो हे सगळें मेळप हे आमचो सगळ्यांचो हक्क आसा. आनी तोच हक्क खूब बऱ्या पद्दतीन तुमकां सगळ्यांक मेळचे हाचे खातीर झगडचें पडचें न्हय, कश्ट काडपाक लागचें न्हय अशा मोखीन भौमानीस मुखेलमंत्री सदांच वावुरतात. आनी त्याच मोखीचो एक भाग म्हळ्यार सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर 24 वरां उदक तुमच्या सगळ्यांच्या घरांत पावोवपाचो हो यत्न. आजचें हें पावल आनी हें उद्घाटन अशेंच कार्य सगळ्याच मळार भौमानीस मुखेलमंत्री सातत्यान करीत आसतात. म्हणूनच ते गोंयचे एक लोकप्रिय अशे मुखेलमंत्री आसात. हांव सगळ्यांच्या वतीन मागता तांचे लागीं की ह्या समयार आपले विचार मांडचे. भौमानीस मुखेलमंत्री डॉक्टर चंद्रकांत सावंत. Good morning, students. Good morning. Good morning. Har Ghar Nal Se Jal, providing the household connection and retrofitting of the existing scheme for the improvement of the WH Nagasham in Santander constituency for project 11 कोटी रुपयाचो. आणि दुसरो improvement and strengthening of the water supply scheme to the Bamboni, Nowshed, surrounding areas in Santander constituency. Approximately 10 कोटी रुपयाचो. 21 कोटी रुपयाच्या कामाचे इनॉग्रेशन आम्ही आज रसद करता. आणि या खासा सोहळ्यात आमच्या मध्ये असतात MLA बाबी गोरकर, आमचे वॉटर सप्लायचे CE बेळगावकर, भेंडे आणि सोमानाय, समोर आशिल्लो डायरेक्टर एग्रीकल्चर, PWDचे बाकीचे सगळे स्टाफ, पंच बाकीचे सगळे आणि गावातले नागरिक, पत्रकार, माझे भाव बहिणांनो आणि माणकुल्या गुजरात. कोणाच्या घरात नळ ना जाल्यार हात वयर करा पयलीं. कोणाच्या घरात नळ ना जाल्यार तेणे हात वयर करचो. कोणाच्या 100% घरात नळ आसा सगळ्यांच्या? आसा काय ना? आसा. हर घर नल से जल आसा? आसा काय ना? आसा जाल्यार म्हज्या बरोबर सगळे जाण जगात उदकां दियात. भारत माता की आवाज येता दोन्ही हात वयर करून. भारत माता की दोन्ही हात वयर करून. भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. हर घर नल से जल ही स्कीम आम्ही सक्सेसफुली कंप्लीट करपाक शकले. कोणाच्या घरात टॉयलेट ना जाल्यार हात वयर कर. हांव करपाक लायता म्हणून सांगला, ना जाल्यार हात वयर कर. हांव वचून करूंक लायता. कोणाच्या घरात ना हात वयर कर तुका. ना तुझ्या घरात तुका येता सगळी वाटायला पळोवं जाता. कोणाच्या घरात ना तेणे हात वयर करपाचो. कोणाच्या घरात ना लस धरिल्ले आसता हात वयर कर. हांव सोमतो आयजूच आमच्या इंजिनियरांक इन्स्ट्रक्शन दिवन सरकाराच्या वतीन टॉयलेट
टॉयलेट बांदूंक लायता, चुकून जर कोण उरला आसत आपल्या घरात टॉयलेट अजून बांदूंक ना जाल्यार सरकाराचें कर्तव्य आसा, जेका शक्य ना ताका टॉयलेट बांदून दिवपाचें काम आमचें आसा. म्हणून हांवें सांगलां आमचो विनीत बाब उलयता आसतना केन्ना एसेंब्लीत उलयता हर घर शौचालय म्हणटा आनी ती जावपूच ना म्हणटा, हर घर नल से जल म्हणटा आनी तें जावपूच ना. आज परवा उलयलो हांव काय म्हणना. ओके, हांवें कित्याक विचारलें जनरल पब्लिकाकूय आव्हान करता, जर कोणाच्या घरात खरेंच अजून टॉयलेट पावना आसत जाल्यार तांच्यांनी आमच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तांचे एप्रोच करचो, जेणे करून ताका पॉसिबल ना तो मूळ गोंयकार गोंयांत रावता. ओके, आत्ता कोण येवन थंय झोपडीबांदून रावता तेजें सांगना. हांव परत एकदां सांगता, तो गोंयांत रावता गेली 30 वर्सांनी नासत जाल्यार ताका टॉयलेट दिवपाचें काम हें आमचें आसा. म्हणून सरकार सातत्यान हर घर नल से जल आसतलो, हर घर शौचालय आसतलें, म्हणजे हर घर टॉयलेट आसतलो, हर घर पाव इलेक्ट्रिसिटी आसतली, हर गांव सडक आसतलो, हर घर इन्शुरन्स आसतलो. अशा तरेच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी 11 वर्साच्या कार्यकाळात बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जे तयार करपाक जाय ते तयार करपाक केंद्रांतल्यान राज्याक मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट दिला. आमची फुडली स्कीम कित्याक खबर आसा, हर घर फायबर. आज जे भुरग्यांक इंटरनेट लागता त्या भुरग्यांक प्रत्येकाच्या घरात प्रत्येकाक इंटरनेट कनेक्टिविटी मेळची म्हणून हर घर फायबराचेर आमी आतां काम करीत आसा. आनी तें काम करपा खातीर सपोर्ट आमकां माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचो आसा. म्हणून गांवांतल्या सगळ्या लोकांक सगळ्यो सुविधा दिवच्यो ताच्या खातीर आमचें सरकार सातत्यान काम करीत आसता. हांवें हर घर फायबर हेच्याच खातीर म्हटलो, तुमी जी आत्तां भुरगीं 8वी 9वी 10वी शिकता म्हणजे 12वी जाल्या उपरांत ग्रॅज्युएट जाल्या उपरांत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी विकसीत भारत 2047 हे देशाचें स्वप्न ते दाखयता. देशाक जेन्ना स्वातंत्र्याक 100 वर्सां पुराय जातली तेन्ना हो देश पूर्ण विकसीत जावपाक जाय. म्हणजे इंडियन डेव्हलप्ड कंट्री जेका आमी म्हणटा त्या डेव्हलप्ड कंट्रीच्या रेंजीन वचपा खातीर प्रत्येकाच्या बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या बरोबर इंटरनेट कनेक्टिविटी घरात आमी ताका वर्क फ्रॉम होम. तुमी जे सपोज म्हज्या बसल्या जे वर्क फ्रॉम होम फॉर डिफरंट कंट्रीज वेगवेगळ्या कंट्रीजा खातीर तुमी काम करपाक जाय आनी ती कनेक्टिविटी खातीर फुडल्या 25 वर्सांत आनी हे विजन मुखार दवरून आमी सातत्यान काम करीत आसा. तुमी जर पळयशात म्हणजे आमी म्हणटा की रिसर्च आसतलें, इनोव्हेशन आसतलें, टॅक्नॉलॉजी आसतलो, आनी सगळ्याचो वापर हो सगळ्यांनी आतांच्या भुरग्यांनी हो सगळ्यांनी करचो. म्हणून तर कोडिंग आनी रोबोटीक एड्युकेशन आमी आमच्या स्कुलांनी हाडलें आनी प्रत्येक स्कुलाक कोडिंग आनी रोबोटीक किट आमी दिवपाक शकले. आमी प्रत्येक स्कुलाक डिजिटल कॉम्प्युटर एड्युकेशन आमी प्रत्येक स्कुलाक पावोवपाक शकले, कारण भुरगीं ही आमची एडवान्स टॅक्नॉलॉजी तांकां कळपाक जाय ह्या हेतून आनी ह्या उद्देशान आमी आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंट काम करता. आज आमी पळयता की ह्या कार्यक्रमाक तुमी मुद्दामून हांगासर आयले आनी केंद्रांतल्यो सगळ्यो स्किमी इतक्याचेर न्ही तर आज इनोव्हेशन आनी टॅक्नॉलॉजी जाका आमी AI म्हणटा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हाजेर भर दिला. आनी आतां AI यूज करून ह्या आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यूज करून गुड गव्हर्नन्स लोकां पर्यंत पावोवपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. हांव आतांच म्हज्या पोस्टला कडेन हांव CE कडेन उलयतालो, SE कडेन उलयतालो की हांवें टोटल लॉस कितले जाता उदकाचे बाबतींत आमकां जर 40% लॉस जाता तो लॉस आमकां कमी करून 20% हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. बऱ्याच जाणांक एक एकदां खबर ना की आमी जें उदक वेस्टेज काडून फुकट मेळटा तें तुमच्या नळांतल्यान घरांत धाडिना. उदक आमकां जें तयार करपाक इट एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट 20 रुपीज. 20 रुपया आमकां लागता 1 लिटर उदीक तयार करपाक. 20 रुपया तुमकां कशें पडटा खबर आहा? कशें पडटा पर लिटर कशें पडटा? ऑन एन एवरेज पयलीं तर आमी फुकट दिताले 40% लोकांक, आतां फुकट बंद केलें खबर आहा न्ही? फुकट कित्याक बंद केलें? लोक मिसयूज करपाक लागलो उदकाचो. 4-4 लिटर घेवपाक लागले आनी त्या उदकाचो मिसयूज करपाक तेंच्यांनी सुरवात केलो. आतां ऑन एन एवरेज पळयता 3 ते 4 रुपया पडटा. म्हणजे आमी 20 रुपयान उदीक तयार करता आनी 4 रुपयान लोकांक दिता. 16 रुपयाची ती कॉस्ट. हांव इंजिनियराचे पयशे आनी पायपलायनीचे सांगना, उदक प्रोडक्शनाचेच सांगता.
आम्ही इंजिनियरांक तुम्ही म्हणटले तुम्ही इंजिनियरांक पेमेंट दिता, तुम्ही पायपलायनी घालता, तेजे पयशे सांगात ना. आम्ही रॉ वॉटर जे धरणांतल्यान यूज करता, ओके, आणि ताज्या उपरांत ते प्युरिफाय करता, आणि प्युरिफाय केल्लें उदक पायपलायनींतल्यान तुमच्या घरा कडेन पर्यंत धाडटा. ताजी कॉस्ट आमकां 20 रुपया पडटा. त्या खातीर आनी तो 20 रुपयाचा कॉस्ट आमी लोकां कडल्यान फक्त 4 रुपया पर क्युबिक मिटर घेता, 16 रुपया आमी लॉस करता. लोकांनी उदीक वापरता आसतना सांबाळून वापरपाची गरज आसा. लोकांनी उदक वापरता आसतना त्या उदकाचो मिसयूज करचो न्ही, म्हणजे गाडी धुवपाक, गार्डनां शिंपपाक करचो न्ही, तांचें स्पश्ट मत आसा. कारण उदकूय तितकेंच म्हत्वाचें आसा आनी त्या उदकाचो उपयोग तितक्याच बऱ्या पद्दतीन आमी सगळ्या जाणांनी करप हो गरजेचो आसा. आयच्या सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन गिरीश हेजो कंटिन्युअसली डिमांड आसलो, हांवें कालूच थारायलें की हो प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन आयजूच करप म्हणून. ताजी चूक ना, हांवें राती म्हाका दिसता म्हज्या ऑफिसांतल्यान ताका 9 सुमार फोन आयला आसतलो की ह्या प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन आज कर, कारण ऑलरेडी पावस काम सुरवात जाला आनी 21 कोटी रुपयाचें काम आमी सुरवात करता. प्रोजेक्ट बीन कंप्लीट विदीन 10 वर्साच्या भितर प्रोजेक्ट पुराय कंप्लीट जातलो. आनी ज्या लोकांक शॉर्टेजीस उदकाची आशिल्ली ती जाता तितके बेगीन ती शॉर्टेज उदकाची जावचेली म्हणून ह्या प्रोजेक्टाचो उपयोग सांतांद्रे मतदारसंघातल्या बाकीच्या लोकां खातीर जातलो ह्या अपेक्षा करता. ताणें आपल्या भाशणांतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो PWD डिपार्टमेंटा कडेन मागल्या. डेफिनेटली PWDचे इंजिनियर ह्योय गजाली करपा खातीर तुमचो प्रयत्न आसतलो. दुसरो तितून जेन्यून डिमांड जी कितें आमी पळयता की सॉल्ट टँक म्हणजे मिठागार. कालांतरान देश गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत इल्ले इल्ले मिठागार बंद जाले आनी ट्रेडिशनल मीठ काडपी लोक कमी जाले. ते मिठागार इन द बायोडायवर्सिटी ते आसप गरजेचें आसा. आनी आज आमी मुद्दामून पळयता तेंच मीठ आज फॉरेन कंट्रीज पॅक जावन वचपाक लागलेलें आसा. इट इज यूज फॉर द पेडिक्युअर. आमी ओल्ड स्पायस धाकट्या डब्यान तें मीठ घालून जवळपास तेजी 200 रुपया कॉस्ट करता. ते व्हरोन आज अमेरिके सारकेल्या कंट्रीक विकपाक लागला. इतलें सेम मीठ जे आमच्या मिठागारांतल्यान जातालें लोकांक खरें दिसलें. आज तेंच मीठ तुका जर गार्डनीक करपाक जाय जाल्यार तितून तुमकां तेंच यूज कर, ताचो चड उपयोग आसा. कारण तितून म्हणजे आमी म्हणटा की तुका बाकीचे सगळे इन्फेक्शन जाल्यार कमी जावपा खातीर तेजो उपयोग खूब बऱ्या पद्दतीन जावपाक शकता. म्हणून गोंय हें युनीक राज्य आसा जातूंतल्यान हें मीठ हें तयार जाता. आमच्या कडेन रॉक सॉल्ट ना, आमच्या कडेन न्हंयच्या उदकाक दर्याच्या उदका पासून मीठ हें तयार जाता आनी तें तयार जाल्लें मीठ आमकां ते मिठागार सांबाळून दवरपाक जाय. आतांच हांव गिरीश आमदार आनी एग्रीकल्चर बायोडायवर्सिटी वचून त्या मिठागारा खातीर इन फ्युचर कितें करप शक्य आसा आनी हे मिठागार सांबाळ करपा खातीर आमकां कितें ज्यो सरकाराक काळजी घेवपाक जाय हें घेतलें. म्हाका दिसता भुरग्यांनी बी केन्ना तरी मिठागार म्हणजे एक्झॅक्टली कितें आसता हें समजून घेवपाची गरज आसा. आनी गांवठी मीठ जेका आमी म्हणटा तें एक्झॅक्टली कितें आनी आमी खाता तें मीठ हातूंचो डिफरन्सूय समजून घेवचो म्हणजे हांव तांकां विचार करता. कारण हो शेवटी गोंयांतली बायोडायवर्सिटी आमकां राखून दवरपा खातीर आमी सातत्यान सगळ्या जाणांनी काम करचें. म्हणून हांगा आशिल्ल्या भुरग्यांक हांव एकूच आव्हान करता की विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करता आसतना तितून आपलें कॉन्ट्रिब्युशन आसचें. म्हणून आतां पासूनच सगळ्या जाणांनी प्रयत्न करत रावचे आनी ते प्रयत्न करत रावत जाल्यार म्हाका खात्री आहा की विकसीत भारताचे तुमी सगळे जाण वांटेकारी जातले हाची हांव अपेक्षा करता. आनी आज परत एकदा सांतांद्रे मतदारसंघातल्या सगळ्या लोकांक ही खोशयेची गजाल आसा. 21 कोटी रुपयाचो हो प्रोजेक्ट आज आमी कायम आनी सुवाळो केलो इतकें सांगता आनी म्हाजी दोन सोंपयता. देव बरें करूं. यामध्ये उत्तरांसाठी आणि तुमच्या वेळासाठी तसेच 2 प्रोजेक्ट तुमच्या हस्ते की आज शुभारंभ झाला या प्रोजेक्टांचा आणि बेगिनात बेगीन पुढे जाऊन या सांतांद्रेच्या सगळ्या लोकांसाठी खूप फायदेशीर ठरलो अशी आस्त बाळगिता आणि सगळ्यांच्या वतीने तुमका परतून एक पाव म्हणटा. माता श्री सुभाष बेळगावकर CPWD यांच्या लागीं तांणी सगळ्यांचे उपकार मानचे.
वेलकम केले ऑनरेबल CM श्री प्रमोद सावंतजी, ऑनरेबल MLA श्री गिरीश बोरकर आमचे SC BJ सर, हांगा केल्ले मी ह्या स्कुलाचे स्टुडंट, कॉन्ट्रॅक्टर, इंजिनियर्स हांगा येयल्या बद्दल हांव सगळ्यांचे थँक्स म्हणटा. आनी हो जो प्रोजेक्ट आतां डेव्हलपमेंट केल्लो आसा त्या प्रोजेक्ट सक्सेसफूल जावपाक ज्या लोकांनी हातभार लायला ते आमचे ज्युनियर इंजिनियर, असिस्टंट इंजिनियर, कॉन्ट्रॅक्टर्स, आमचे युव सरपंच दिल्ली गावडा, जो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ज्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट फंड आणि सगळे काम सगळे हार्डवर्क करून करता त्या सगळ्यांचे हांव थँक्स म्हणटा. आनी हो प्रोजेक्ट सक्सेसफूल केल्या फॉलो